स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की बाकीचे कडेन पिर्ना ह्या गांवांत ऑलमोस्ट 132 नोटीसीस येयला, अस्नोरा 100 नोटीस येयला, तिबे 85 येयला, कोलवाय 54 येयला, रेवणा कामुर्ले हांगा ऑलमोस्ट 100 नोटीसीस येयल्या. आनी स्पीकर सर हे जे इंटरकनेक्टिंग रोड्स आसा जावं तो कोलवाय टू रेवणा जावं पिर्ना हो स्पीकर सर जो रोड आसा तेतान कितलेशे जाणांची घरां आसा, शॉपां आसा आनी स्ट्रक्चर आसा. तशेंच जो कोलवाय आमी पळयता थंय रामाचें टेंपल आसा आनी थंय सगळ्यांक फामाद जी रामनवमी आसा ती मनयता. आतां स्पीकर सर हे प्रत्येक कडेन जो रिजनल प्लॅनान घातला त्या भशेन हांगा सगळ्यांक डेमोलिशन ऑर्डर येवपाची शक्यता आसा स्पीकर सर. तशेंच आमी पळयता जो कारसवाड्या टू अस्नोरा हो रोड जो आसा हो 30 मिटर्स केल्लो आसा आनी हो प्लॅन तितूनय चर्चीचो गोठो आसा जावं लक्ष्मी नारायण टेंपल आसा, 2 कॉपेलां आसा, राष्ट्रयत्री टेंपलाचो थोडो पोर्शन आसा आनी मेन म्हटल्यार जो अस्नोराचो मार्केट आसा हो मार्केटूय डेंजरस आसा कारण थंयची जी शॉपां आसा तांकांय ऑलरेडी नोटीसी दिल्ली आसा. स्पीकर सर हांव विचारपाक सोदता की एक्झिस्टींग थंय आतां बायपास काडलेलो आसा, सो सिरसयच्यान बायपास काडला, सो बायपास काडून पासून ह्यो नोटीसी कित्याक कोणाक लागून हाडटा? ह्या व्हडली व्हडली न्यू हॉटेलां येता तांकां लागून हो रोड वायडनींग करपाक सोदता कारण ऑलरेडी कितलेशे जी एंटायर जो स्ट्रेच आसा ताका ऑलमोस्ट 200 सुमार स्ट्रक्चरांक ऑलरेडी नोटीसी दिल्ल्यो आसा. स्पीकर सर आयज गोंयकार जे आसा ते भियाल्ले आसा आनी अशेंच जी थिवी पंचायत आसा ग्रामसभेक तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेतलें की जो तांकां बायपास रोड जो रिजनल प्लॅनाचेर ऑलरेडी प्रपोज्ड आसा तो बायपास रोड हे करचो, पण तरी पूण हे ज्यो नोटीसीस आसा ह्यो सगळ्यांक ऑलरेडी येयल्ल्यो आसा. सो स्पीकर सर हितून आतां अशेंच दिसून येता की हो जो सरकार आसा हो सरकाराक गोंयकारांचें पडलेलें ना.